माझें नांव प्रेमानंद। आज आमी हायवे म्हणल्यार खांडेपार जो हायवे आसा मेन हायवेचेर आसा आनी ही परिस्थिती पळयल्यार कळटा। आज हे दनपारच्या टायमार ही गोरवां कशी आसात पळय, ही मनजात म्हणजे हांकां कोण आज वाली ना। आनी सरकारान सुद्दां जे प्रत्येक गोरवा फाटल्यान 150 रुपये दिवपाची जे घोशणा जाहीर केल्ली आसा ती घोशणा खंय तरी परत हांगा अस्तित्वान हाडपाक जाय, जेणे करून जे फार्मर आसा पळय जावं जे गोरवाकार आसा तेंच्यांनी ही आपली गोरवां व्हरून आपले गोठ्यान बांदपाक जाय। कारण आज जी गोंयची शेतां आसात जावं बाकीचे जो निसर्ग आसा सगळो कॉन्क्रिटायजेशन जाल्लो आसा आनी शेतां सुद्दां सगळीं पडीक जावन तांकां खावपाक सुद्दां प्रसंग ना, म्हणून ती हांगा आज रस्त्यार येयल्ली आसा। सो हांव सरकारा कडेन मागता हेजेर खंय तरी आळाबंद हाडटलो आनी एक्सिडेंट जर कंट्रोल करतलो। आज एक नितांत गरज आसा हे गोरवांक हे रस्त्या वयल्यान काडपाची। सो सरकारा कडेन तशेंच हांगसरले गांवचे लोकप्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें आनी हो जे एक्सिडेंट जाता हे गोरवांक मनजातीक लागून ते कंट्रोल करचे। देव बरें करूं।